Hello guys. Hello guys. जावचे ना, मला भूक लागली. Please. Hello guys, welcome to our channel. I hope तुम्ही सगळी जाणं बरी असतली. आम्ही सुद्धा खूप बरी आसा. माझे नाव प्रीती. हॅलो गाईस, माझे नाव केशव. आज आम्ही आमचो फर्स्ट ब्लॉग चालू करता. सो आमकां तुमचो सपोर्ट जाय. मी खूप पयलीं सान हे व्हिडिओ काडूंक सोदताली, सो आमी काडूंक शकना. सो आयच्यान आमी स्टार्ट केला व्हिडिओ काडपाक. सो आयज आम्ही वयता वाळपय केशवाच्या घरा. केशव म्हणजे हांव, म्हाजें घर. आतां आमी रावल्या ब्रेकफास्ट करपाक. पळय हांगासर आतां ब्रेकफास्ट करपाक येयले आमी. ही पातळ भाजी आणि टमाट भाजी घेतल्या हेणे आपल्याक. बरें लागता हांगा, टेस्ट बरो आहा हेजे भाजयेचो. पयलींच सांगता ह्यो. न घालून खावपाचो मस्त लागता. चल, स्टार्ट करूया आमी खावंक. आनी पावांतले म्हाका मदले लायक ना, विकता दिव म्हाका खातोली चार मी. एक गरम मिरची सुद्धा ऑर्डर केल्ली आसा. खावन मेळटा तुमकां. घाटयेर पावल्या, रेडे घाटयेर. रेडे घाटयेर. यस, रेडे घाटयेर म्हणटा हे प्लेसीक. वयतना रेडे घाटयेर टेम्पल मेवता. आता आमी आनी एक 10 मिनटांनी आमच्या घरा पावतली. वाळपयच्यान भायर सरले आमी. गरमी सॉलिड आहा ह्या सायडीन. देंपारच्या टायमार हेवी गरमी आहा आनी सकाळी सांजची वयशात जाल्यार हेवी थंडी आहा. वाळपय आमी रावलेली मार्केटान आनी घरा कडेन खावपाक तेंका स्वीट आनी चकली बिकली घेतल्या मातशी. आता आमी पावलेली आसा केशवागेर. हे तेंचे घर. तेंच्यांनी बरी झाडां लायल्या हांगासर. कपडे सुबत घाल. हो केशव. केशव, हात दाखय. सारको दाखय न्हू. अरे बाय, आमचो हांगा पप्पा बसला. पप्पाच्यो माडयो, पप्पा आपले भाट राखोंक हांगा बसता सदांच. हे केशवाले माजर बरें बसला हांगासर. जर आमचे हे आमच्या आईचें जेवण. केशवाच्या आईन रांदला आनी यो लागला हांगासर जेवपाक. सो गायज, आतां आमी वयता घरा. वाळपयच्यान बॅक टू कलांगूट, because Keshav थंयसर आसता कामाक. हो पळयात काय बरो व्यू आसा. केशव, दोन उतरां उलयतलो तूं? व्यू बरो आहा, सनसेट. हो ब्रिज पडटा आमकां ओल्ड गोवा वयता त्या वाटेन. तुमकां जाणा आसतलें, तुमी सगळे जाण. आनी आमी खरें बरी जेयली घरा कडेन. बांगडा हांयेन बरो रसरशीत बांगडा भाजलेलो, हांयेन परत बांगडा खाल्लो. हे गायज, I hope तुमकां आयचो व्लॉग आवडला आसतलो. व्हडलेशें कांय शूट करूंक ना. उलय. Because आमचो फर्स्ट ब्लॉग हो. सो आमी फुडें बरे व्हिडियोज घालपाक ट्राय करतले, तुमच्या पर्यंत पावयतले. जरी तुमकां हो व्लॉग आवडला जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा. चॅनल शेअर करात तुम्ही, शेअर करात. चॅनलाक कशें लायक करतली न्हू. जरी हो व्लॉग तुमकां आवडला जाल्यार आमच्या व्हिडिओक लायक करा आनी प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. Thank you. कर. बाय बाय. गाडी चलयता.